गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाचो आयज 11वो दीस. इतिहासीक म्हत्व आशिल्ली गोंयच्या दायज थळांक पुरातत्व खात्याच्या कायद्याप्रमाण अधिसूचीत करची अशी मागणी विरोधकांनी आयज सभाघरांत लावन धरली. मात फकत 100 वर्सां पुराय जाल्ल्या थळांकूच ह्या कायद्या अंतर्गत अधिसूचीत करपाक मेळटा. तशेंच अशा दायज थळांक अधिसूचीत केल्या उपरांत थंय प्रदर्शनां, मोर्चा करपाक मेळचे ना अशी जाप पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिले. पणजे आझाद मैदान, मडगांवचें लोहिया मैदान हे सोरो पिवपाचो तशेंच जुगार खेळप्यांचो अड्डो जाला. तशेंच कांय बिगर गोंयकार हांगा रावन तो वाठार बुरसो करून उडयतात. गोंयच्या ह्या दायज थळांची ही अवतिकाय थांबोवपा खातीर सरकारान अशा इतिहासीक म्हत्वाच्या थळांचेर सेक्युरिटी गार्ड्स नेमचे अशी मागणी ह्या वेळार विरोधी पक्षांतल्या फुडाऱ्यांनी केल्या. तशेंच दायज थळांच्या सुवातींनी अतिक्रमण करून थंय खाणाचे जिन्नस विकपी गाडे तशेंच सोऱ्याची दुकानां हांचेर कारवाय करून ते थंयच्यान काडचे अशी मागणी ह्या वेळार जाली. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हो प्रस्न सुटावो करपाचें आश्वासन ह्या वेळार सभाघरांत दिलां. आमचो जो एक्ट आसा तो एक्ट सांगता की द प्लेसीस ऑफ हिस्टोरिकल इम्पॉर्टन्स आसतले किंवा आमी जो म्हणटात की दी गोवा एन्शंट मॉन्युमेंट अँड आर्किओलॉजिकल सायट्स अँड रिमेन्स एक्ट 1978 अँड रुल्स 1980 जे मॉन्युमेंट्स आसात, एन्शंट्स हे आसात, मॉन्युमेंट्स आसात ते प्रिजर्व करपाक जाय. दॅट नीड्स टू कंप्लीट 100 years. If it is below 100 years of age, then it doesn't come under our purview. And आमी तुमकां फाटले फावटीक जे आन्सर दिल्लें आमी आयजय आन्सर दितात, सरकार म्हणून दितात आनी हांवूय मिनिस्टर म्हणून दिता की ऑल दीज मॉन्युमेंट्स विच आर ऑफ हिस्टोरीक इम्पॉर्टन्स जेन्ना आमी मॉन्युमेंट्स आनी एन्शियंट म्हणून घेता पळय न्ही ह्या कायद्याच्या अंतर्गत तेन्ना ती एजिटेशन करपाक मेळचें ना, ती सभा घेवपाक मेळचें ना, ती एक्झिबिशन लावपाक मेळचें ना. आज लोहिया मैदानाचेर आमी माटोळी नेत्रावळीचो माटोळी बाजारय लायतात, थंय आमी एक्झिबिशनाय करतात आनी थंय बाकीचे सगळे समारंभ करतात. हे जेन्ना प्रोटेक्शना भितर येतले, कन्झर्वेशना भितर येतले, मास राव रे बस हांव उत्तर दिता न्ही, हांव फक्त तुजेच लेक्चर आयकुपा आयले ना. ह्या संदर्भांतल्यान संपूर्ण गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय. त्यांनी आझाद मैदान आसतलें, लोहिया मैदान आसतलें, परत जर अमेंड केलें न्ही जाल्यार मागीर थंयसर जे आझाद मैदानाचेर वचून जे आंदोलन करता पळय न्ही ते परत मागीर तो वयतलो. पयलें आतां हेंय बंद केलें म्हणटा. पावसाच्या दिसांनी तवशीं, चिबडां तशेंच गांवठी भाज्यांची पिकावळ घेवपी ज्या शेतकारांक अंदू पावसाक लागून लुकसाण जालां तांकां सरकार अर्थीक मजत करतली. चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड वरवीं ही अर्थीक मजत तांकां चवथी पयलीं सरकार दितलें अशें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलां. पारंपारीक शेती करून पिकावळ घेवन ते विकून उत्पन्न मेळोवपी शेतकारांक लुकसाण जालां ही खूब दुखद खबर आसा. रस्त्या कुशीक बसून अश्यो वस्तू विकपी विक्रेकारांचो विभागीय शेतकी अधिकारी वरवीं सर्वे करपाक लायता. सर्वे उपरांत अशा शेतकारांक अंदू सरकार अर्थीक मजत दितली अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी स्पश्ट केलां. तशेंच फुडल्या वर्सा मेरेन हंगामी पिकावळ घेवपी शेतकारां खातीर खासा मजत करपी येवजण चालीक लायता. ह्या येवजणे सयत लुकसाण जाल्ल्या पिकावळीक लुकसाण भरपाय दिवपी येवजण लेगीत चालीक लायता अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. लुकसाण जाल्ल्या ज्या शेतकारांक लुकसाण भरपाय मेळूंक ना तांचे अर्ज फुडल्या 10 दिसां भितर निकालांत काडटा अशें आश्वासन मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिलां. आमदार निलेश काब्राल हांणी शेतकारांक सरकारान अर्थीक मजत करची अशी मागणी लक्षवेधी सुचने वेळार केल्ली. तांच्या ह्या सुचोवणेक जाप दितना मुखेलमंत्र्यांनी संबंदीत विधानां केल्या. आमदार बाब निलेश काब्राल हांच्यानी आयचें जे कॉलिंग एटेन्शन हाडलां विच इज द जेन्युइन कॉलिंग एटेन्शन. आनी जशें म्हणटा तशें एवरी इयर ह्या सेशनान ते हावजान येता आनी हे फावटी तर डायरेक्टली निलेश काब्रालान पिपऱ्यो धाडल्यो म्हणल्या उपरांत तेजो सिरियसनेस ही आमच्या लक्षांत घेवपाक जाय. आनी ज्या तळमळीन तेणी कॉलिंग एटेन्शन मांडलें आनी बाकीचे सगळे जाण तेजेर उलयले. आमच्या मंत्री एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक हांचो हेतू क्लियर आसा की तांकां मदत सगळ्यांक जावपाक जाय आनी शेतकरी जो आसा पळय न्ही ताका मदत जावप गरजेचें आसा. हांव डायरेक्टली रिगार्डींग हे तवश्यो पिपऱ्यो आनी पावसान जितके करता त्याच विशयाचेर डायरेक्ट येता. कारण तुमी सगळ्यांनी सांगलें की तांकां जमीन तेंची नासता. चडशी जमीन ही एकदां कोमुनादीची आसा. थोड्योश्यो जमनी भाटकाराच्यो आसता, ते करून खातात हाच्या खातीर आसा. आनी म्हणून ते अशा पद्दतीन लॉस जाले, पावस पडोंक ना जाल्यार आनी पावस पडलो म्हणून जाल्यार ते कॉम्पेन्सेशनाक डायरेक्टली क्लेम करपाक इलिजिबल जायना.
कारण तेंच्या कडेन कृशी कार्ड ना, जमीन तेंची ना, कांयच ना तेंच्या कडेन. आनी हे मी सगळ्यांनी सांगला त्या प्रमाणे सगळे जाण ते रोड सायडींतल्यान बसून हे सगळे विकता आनी ह्या सिजनाक तशें तांकां सफिशियंट एमावंटूय सगळे जाण विकत घेतल्या कारणान मेळटा. बट अंदू जाल्लो लॉस कन्सिडर करून विजयान सांगलो इन्शुरन्स आनी हे ते इन फ्युचर आमी तेजो विचार करूं शकता, ना म्हणना हांव. बट आत्ताच्या घडीक हांव झेडीओक एक गजाल सांगता आनी हावजाकूय प्रॉमीस करता की सगळ्या झेडीओनी अशा पद्दतीन रोड सायड कोण विकपी आसा पळय न्ही, एक्च्युअल एग्रीकल्चरिस्ट ते आपोल हाडून रोड सायडीक विकता ते न्हू. हांव परत एकदां सांगता, नाल्यार थोडे जाण रोखडेच आपोल हाडून थंय विकूंक लायता आनी म्हाजें रजिस्टर्ड कर म्हणून सांगतले. ना मान्य मुखार्जी, फक्त पिपरेच न्ही, सगळे. चिबडाची वेली सुद्दां ह्या वर्धा कुजून गेली सगळं. म्हणून म्हटलें हांवें जे इन्क्लुडींग चिबडा आसतली, बाकीचे कितें आसतलें जे थंय थंयच विकप, थंयच लागता आनी थंय विकपाक येता ते. हांचो एकदां आतांच तेंच्यांनी वचून सर्वे करून तेंची नांवां सयत घेवचें. आनी आतां लॉस तेंचे व्हेरीफाय करप हें खूब कठीण आसा, कोणाचें कितलें एवरी वर्साक तितूर कठीण आसा. बट ऑन एन एवरेज एक इक्वल एमावंट हांव ना जाल्यार म्हणजे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्यान कदाचित जर दिवपाक प्रॉब्लेम आसतलो, कदाचित एलोकेशन नासतलें, हे ते सगळें कन्सिडर करून हांव सीएम रिलीफ फंडांतल्यान तरी एक एमावंट तांकां म्हणजे जाता. परत हांव म्हटलं की चवथीच्या पयलींच दिता तांकां, बट हे व्हेरीफाय करपाक थोडोसो टायम वयतलो. त्या सगळ्या लोकांक सरसकट जे आसा पळय गेल ते वर्साचो हा तो पेंडिंग एक मिनिट एग्रीकल्चरांतल्यान कोणाचे गेल्ल्या वर्साचे उरला पळय न्हू, ते तेंचे ऑलमोस्ट क्लियर करपाक लायता हांव. ते उरचे ना, कॉम्पेन्सेशन तेंच्यांनी घेवन रितसर कितें प्रोसेस कंप्लीट आसा करून दितलो. बट निलेशान मांडलेले हेका कन्सिडर करून चवथी पयलीं स्पेसिफीक इकोच विशय हो कन्सिडर करून वो चिबडां आसत, तवशीं आसत, बट जे एक्च्युअली घेवन बसता आनी तेय बी व्हेरीफाय करूंक लायता. नाल्यार एल्टन म्हणटलो मागीर आनी एक 20 जाणांची नांवां घालुया बीन म्हणून, तशें जावचें ना. कारण जे कोण खरे विकता ते व्हेरीफाय करपाक लायता पयलीं. न्ही तेकाच लागून व्हेरीफाय करपाक लायता, तांचे एप्लिकेशन्स घेवपाक लायता आनी तांकां जे आहा पळय न्हू तांकां एक सर्टन एमावंट सीएम रिलीफांतल्यान सुद्दां तांकां सरसकट आनी डायरेक्टली एप्लिकेशनां सगळी झेडीओच जे आहा पळय न्ही तेच घेतले आनी त्या तालुका बेसीसचेर तांकां ते दिवपाक लायता. बट इन फ्युचर म्हणजे ताच्या खातीर एखादी स्कीम सुद्दां कशी करप हाजोय विचार करता, जे पारंपारीक रित्या म्हणजे कदाचित थोडे जाण 20-25 वर्सां लायत आसा. म्हणजे स्पेशली जायोय बी लावपी लोक आसात, म्हणजे जायो लावपी लोक आमच्या फर्मागुडीर आसात जे कंटिन्युअसली फक्त गिमान शिपून जायो लायतात थंयसर आनी त्या दोंगराचेर लायतात. म्हाजे तर ह्या सुवातीक सगळ्या कोमुदादींक रिक्वेस्ट आसा, अशें जर 20-20, 30-30 वर्सां लायता आसत जाल्यार तांकां तें शेत लावपा खातीर म्हणून सुद्दां कोमुदादीन मदत करप हें गरजेचें आसा. कारण ते खऱ्या पद्दतीन कल्टिवेशन करता म्हणून कोमुदादी सुद्दां तांकां लावपाक म्हणून ते दिवचे, कितें परमिशन्स कोमुदादीच्या कायद्यानुसार जायी तांकां दिवन तांकां हे जो आहा पळय न्हू ते दिवचे. आनी जेणे करून तांकां इन फ्युचर स्किमूय बी जे आहा पळय न्ही पारंपारीक लावपी तांकां एक आदी स्कीम आमी डिजायन करता आनी इन्शुरन्स स्किमीन जर ते बसता आसत जाल्यार फुडल्या वर्साच्यान इन्शुरन्स स्किमीनूय घालपाक लायता, म्हणजे ते इन फ्युचर ते दिवपाक मेळटलें. युरीन जे सांगला पळय न्ही आमच्या कडेन एप्लिकेशन फाटल्या वर्साची जेंची पेंडींग आसा ताजें म्हणणें तो 2 दिसांनी म्हणटा, बट हांव 10 दीस घेता. हे हांव सोंपच्या पयलीं जे आहा पळय तेंच्या एकावंटाचेर पयशे एप्लिकेशनां जी आसात तीच एप्लिकेशनां आसात ते 7 ऑगस्टाच्या पयलीं तेंचे पयशे जे तेंच्या एकावंटाचेर जमा जातले, तितके आहा तितके जालें. हे सरकार एक मिनीट एल्टन, हे सरकार शेतकऱ्यांच्या प्रती सेन्सिटीव आसा, शेतकऱ्यांक आधार दिवपी हे सरकार आसा. शेतकऱ्यांक तुमी भडकोवचे न्ही. गोवा वेल्ला आशिल्ले इतिहासीक म्हत्व आशिल्ले बंदर एक बेस बरें पर्यटन थळ जावंक शकता. पर्यटन थळ जायत जाल्यार सरकाराक तातूंतल्यान बरो महसूल मेळूंक शकता. ताका लागून महाभारत काळा सावन गोपाळपट्टनमाचो बंदर अशी ओळख आशिल्ल्या ह्या 10 स्थळांचें नूतनीकरण करपाक जाय. ह्या बंदराची सध्या अवतिकाय जाल्या, तांचें नूतनीकरण करपाची गरज आसा अशें आमदार विरेश बोरकर हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. तशेंच ह्या बंदराचें गोंयच्या 10 स्थळां धोरणांत आस्पाव करचो अशी मागणी बोरकार हांणी ह्या वेळार केल्या. ह्या बंदराचें काम करपा खातीर राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थेच्या तज्ञांची गरज आसा. तांचे कडेन सध्या पत्रव्यवहार सुरू आसा. हो पत्रव्यवहार पुराय केल्या उपरांत तज्ञांक घेवन ह्या बंदराचें नूतनीकरण करता अशी जाप पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी ह्या वेळार आमदार विरेश बोरकार हांकां दिला. स्पीकर सर, हो क्वेश्चन आसा तो गोपाळपट्टनम जो पोर्ट आसा
जे हेरिटेज सायट आसा तेज्या बाबतींत आसा. आनी स्पिकर सर हांव मुद्दम वाचून सांगूंक सोदता जो आन्सर म्हाका रिप्लाय मेवला डिपार्टमेंटाचे थ्रू. द गोपाकापट्टनम पोर्ट्स बीन इन्क्लुडेड हॅज अ प्रोटेक्टेड सायट अँड द फंड्स कॅन बी जनरेटेड टू रिस्टोर इट. हो हांवें क्वेश्चन केल्लो स्पिकर सर. म्हाका आन्सर येयला, उत्तर येयला तो म्हणजे द डिपार्टमेंट ऑफ आर्कोलॉजी हॅड गिवन परमिशन टू मरीन आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट ऑफ नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी फॉर एक्सपोजिशन excavation program in 2018 and 19 at गोपाकापट्टनम गोवावेला. स्पीकर सर आता हो उत्तर जो दिला हांव मुद्दम रीड कित्याक केलो कित्याक म्हाका एक अनस्टार एलक्यू आसलो म्हजो एलक्यू नंबर 83 25/7/2023 हे केल्लो. आता सेम आन्सर स्पीकर सर कॉपी पेस्ट केला. आनी स्पीकर सर तेंचो एक लेटर आसा. आता हांव हे मुद्दम सांगता. ह्या लेटराचेर स्पीकर सर डेट कितली आसा 22 डिसेंबर 2024. 22 डिसेंबर 2024. डेट मातशी चुकून आसा. ताजी सकयली डेट पळय दाखयता जी डायरेक्टरान सायन मारल्या ती गेला. मातशी डेट आसा ती अल्टर जाल्ली आसा. फ्युचर डेटेड दिला. ना ती सकयली पळय दाखयता. आनी एक डेट आसा ताका. सो स्पीकर सर मिनिस्टरान सांगला त्या भशेन चुकले आसतले म्हणटा. पण हांव मुद्दम म्हाजो स्पेसिफीक आता कित्याक सांगपाक सोदता की गोपाकापट्टनम हो मेन्शन आसा महाभारतान पासून मेन्शन आसा खंय, रामायणान पासून मेन्शन आसा खंय. आनी हांव सांगिना हो हिस्टोरियन डॉक्टर A.S. अटलकर सांगता. आता हिस्टोरियनान सांगलेले आसा आनी हेजेर रिसर्च जावपाची खूब गरज आसा आनी हेजे उल्लेख जो आसा गेल्या ते 2 वर्सांनी हांव कंटिन्युअसली करता. स्पीकर सर म्हाजो स्पेसिफीक जो क्वेश्चन आसा तो म्हणजे आता 25/7/2023 म्हटल्यार जुलयान 2023 आमी हे स्टेप्स घेता म्हणून सांगलेले डिपार्टमेंटान रिगार्डींग गोपाकापट्टनम रिसर्च करताले कन्जर्व करपाक लागून जावं तेजो फुडलो प्रोसेस कितें आसलो तो. सो म्हाका विचारपाक जाय की अजून पर्यंत कितें जालां. आनी दुसरें म्हणजे डिपार्टमेंटा कडेन एम्पल अमाउंट म्हणजे स्टाफ आसा काय कितें हे रिसर्च करपाक लागून. तुमी लेटर बरयला म्हणटा अजून पर्यंत NIOचे काय सबमीट जावना. अवेटिंग फॉर द रिप्लाय म्हणून येयला. करेक्ट. सो अवेटिंग फॉर द रिप्लाय. सो डिपार्टमेंटा कडेन स्टाफ आसा हो रिसर्च करपाक आनी हो ह्या जो गोपाकापट्टनम पोर्ट आसा हेजे सिरियसनेस आसा काय कितें. स्पीकर सर आमचे माननीय आमदारान एक बरो प्रश्न काडला आसा आनी हो गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब अत्यंत म्हत्वाचो. गोपाकापट्टनम हो एक तिसवाडी तालुक्यान भितर खूब एन्शंट जो मॉन्युमेंट आसा. आनीक हो जेन्ना आमकां 2018-19 आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन एक लेटर मरायन आर्कोलॉजी ऑफ NIO नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी हांणी आमचे कडेन दिलो आनी ताच्या नंतर परमिशन मागपा खातीर. आनी आमचे कडेन तातूंत स्पेशलायज ना आनी ऑल सच कायंड ऑफ मॉन्युमेंट्स आर ऑलवेज वी नीड टू टेक एडवायस अँड रायट इट टू आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया. आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियान आमकां परमीट केलें की ताजें एक्सप्लोरेशन करपा खातीर वी डू नॉट हॅव एक्सप्लोरेशन म्हणजे एक्सपर्टायज इन एक्सवेशन. कारण हो जो फोर्ट आसा आमी जेन्ना गोवा वेल्ला वतात त्या गोवा वेल्ला टू सिरदोना लेफ्ट हँड सायड हातून भितर हो सिच्युएटेड आसा. अर्दो सबमर्ज जाता आनीक जेन्ना भरती येता तेन्ना टायडल हातून भितर तो बुडटा आनी हें जाता. अत्यंत म्हत्वाची अशी एक सायट आसा. कारण ही प्राचीन राजधानी म्हणून आमकां पळोवपाक मेळटा. इन 100 BC to 1469 AD गोपालपट्टनम हातून भितर ताणें सांगलो तसो महाभारतांनी उल्लेख मेळटा की ह्याच नांवान ताचो उल्लेख मेळटा. आनी रामायणान भितर गोवे म्हणून आसा. म्हणजे आयज हो संपूर्ण एक राजधानी आशिल्ली जी ताच्या नंतर जो फोर्ट बांदलो तो सानापुल्ला दी फाउंडर ऑफ साऊथ कोंकण शिलाहारा डायनेस्टी आनी ताच्या नंतर शिलाहारा डायनेस्टीक तो ताची बांदणी जाली. पूण ताच्या नंतर ताचो उल्लेख खंय आमकां मेळना जालो. आनी आतांय एक बरी गोश्ट आसा की अत्यंत बरें सुंदर अशें शहर थंय आशिल्लें वीच वॉज एक्सटेंडींग फ्रॉम ओल्ड गोवा गोवा वेल्ला किंवा आमचे दुसरे हें आसा तें. आनी थंय बरी सुंदर अशी टेम्पल्स आशिल्ली एक होली प्लेस आशिल्लो. आनी ताच्या नंतर पोर्तुगीज आयले आनी पोर्तुगीजाच्यो खुबश्यो चर्चीस जाल्यो हो इतिहास आसा. पूण आतां जर पळयलें जर जाय जाल्यार जे ब्रिक्स लॅटरायट हॉल आसा ती अर्दी सबमर्ज जाता. आनी आमचे कडेन ताजे एक्सपर्टायज ना म्हणूनच NIO कडेन हो विशय दिल्लो आसा. आनी आमी पत्री बरयल्या वारंवार तांकां रिमायंडर वतात. तांचे कडेन एक आमी मिटींगय घेतिल्ली आसा. आनी तातूंतल्यान आमी जे तांचे ऑब्जर्वेशन्स आसतले फायंडिंग्स आसतले
ते आमी इमिडिएटली ते घेतले. निश्चितच आमी हो अत्यंत म्हत्वाचे अशें एक दस्तऐवज आसा, प्राचीन संस्कृती कशी आशिल्ली हाजेर अभ्यासय जावपाक जाय. चोरयो, खून, पिस्तोलाचो उपेग करून धमकवप तशेंच घरफोडीच्या प्रकरणांनी गोंयभरांत वाड जाला. ह्या परिस्थितीचेर नियंत्रण हाडपाची गरज आसा. गृह खात्यान हे विशीं कडक पावलां उबारची अशी मागणी आमदार जेनिफर मॉन्सेरात हिणें 0 वरांक सभाघरांत केल्ली. ह्या गुन्यांवांनी वाड जाला हें मुखेलमंत्री तशेंच गृहमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मान्य केलां. गुन्यांवांच्या वाडट्या आंकडेवारीच्या फाटभुंयेर रातीं पुलिसांची गस्त वाडयता अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार सभाघरांत दिल्या. श्रीमती जेनिफर मोन्सेरात. Speaker, sir, attention of the House is drawn that the minds of the residents of Donopal, due to the increasing number of robberies reported. There was yet another break-in on the 22nd of July where valuables were stolen by the thieves. This is the third or the fourth such incident in a span of 4 months, thus causing panic among the neighborhood. The immediate steps the government will take to resolve this. Honorable CM, may please look into it. I brought it to your attention earlier as well. नायट पेट्रोलिंग वाडोवपाक लायता स्पीकर. Yes.